कितें स्पेशली चिल्ले आयटम पयलीं पयलीं स्वातंत्र्य आमच्या दोतोरांक हांव रेडिओ म्हणटा आनी हांव उपकारी कित्याक टायम काडून हिंगासर येयला आनी आमचो डॉक्टर शेखर आहा तेजी मिसीस आमचो फेवरेट डॉक्टर हिरोल आहा स्पेशल गोंयसान डॉक्टर जूड आहा आनी हे दोतोरांक लागून आमचें जाता आनी व्हडलें तें चड गरजेचें कित्याक खुबशे लोकांक न्हू गांवांनी कितें आसता ते न्हू चडशे दोतोरांक बसूंक मेळना एक दिसा कितें जिवाक आपूण बरो आहा कसो तेन्ना अशें चुकीन पावता न्हू आनी तेजें टेस्ट केलें न्हू तेन्ना कितें कितें मेवता कितें मेवलें जाल्यार तें बेगीन स्टेजीचेर आमचें क्लियर जाता आमच्या दोगांनी आतां सांगलेलें जाता सो आमी बेगीन स्टेजीचेर आमचें तें क्लियर करपाक बरें कितें आहा न्हू अशें म्हाका उड आसा आनी मामीच्या टायमार न्हू मामी आमकां खूब फाटीं काडटाली मातशें वेळ जाल्यार मामी फाटीं काडटाली चल्ले चल्ले उलयत जाल्यार आख्खो दीस फाटीं काडटाली सोडिना ती कशीच दोतोराचे फुड्यान गेल्या वगत सोडिना ती तो उड आसा आमकां आयज येता मामीचो आनी तेच भाशेन हांव सैमता अशें आमची घरांत बायलां आसता तेन्ना दादले कितें करता दादले हॉस्पिटल वचपाक फाटीं सरता तेंकां बायलांनी पुश दिवचो तिका सांगूंक जाय बाबा चला वसा तुमी चॅक करात अशें केल्यार एवेरनेस जाता आनी खुबशे लायफ सेव जाता तशेंच हांव आमचो दोतोर केदार आहा तेणें आमच्या ह्या हेचे आमी हेल्थ सेंटर बांदपाक केला तेकाय तेजी खूब तेजी एडवायस आमी घेतलेली आनी तेच्या गायडन्साचेर आमी चलता तसो आमकां शेखर मामीच्या टायम आयलो मामी तेजे खूब उलोवपी मामी पेशंटाक घेवन तेज्या कडल्यान पर्सनल वचपी आनी तोय मामीचें काम करपी मामी घरांनी तेजी सदांच बरें उलोवपी आनी अशें कितें अशें सगळ्यांक इफेक्ट जालेलें आहा आनी लोकांक हांव सांगता जाता तितले फेसिलिट्यो घेवच्यो आनी फुडें पासून कितें हॉस्पिटलान कितें काम आहा जाल्यार आमी आहा हेल्प करपाक कितें फाल्यां कितें मेवलें जाल्यार कितें आहा जाल्यार आमी पर्सनल इंट्रस्ट घेवन आमी लोकांक हेल्प करता. We are always for this camp. We must have done a huge number of camps. And it is like आमचे CSR activities जाता आमचे. But we have whatever we are for the we are for the people. So जेन्ना रुरल बाबान सांगलें की हांगा कॅम्प करूंक जाय म्हणून so we were all ready. The camp करप is very important not only to diagnose but causing awareness. एक लोकांचे भितर अवेरनेस की हेल्थ इज इम्पॉर्टंट आतां हेल्थ मिनिस्टरान इतके कॅम्प केले तातूंत कितकेशेच आमकां डायबिटीज मेळ्ळे कितकेशेच हायपरटेन्शन नवे तांकां खबर सुद्दां नाशिल्लें की तांकां साखर आसा दोळ्यांची प्रॉब्लेम आहा कितकीशीं वखलां म्हाका दिसता प्रत्येक कॅम्पाक 200 वखलां गव्हर्मेंटान स्पॉन्सर केल्लीं आसा सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट दॅट लोकांक खबर नासता आपल्याक दुयेंस आसता इफ यू कम अर्ली आमच्या हातूंत एक डिक्टम आहा अर्ली डायग्नोसीस सेव्स लायफ तूं बेगीन दोतोरा कडेन आयलो जाल्यार तूं बरो जावंक चान्सीस चड आसता आतां आमी तुमचे कडेन येतात म्हणजे तुमी सुद्दां येवपाचें ना तुमी फक्त कॅम्पाक येवपाचें आमी तुमचे कडेन येतात सो यू मस्ट कम डायग्नोज करपाची आनी आय हॅव एज आय हॅव सेड दॅट टू कीप युअर सेल्फ फीट यू हॅव टू हॅव 3 मॅजीक बुलेट्स स्टे अवे फ्रॉम स्मोकिंग एंड अल्कोहol हॅव लॉट्स ऑफ व्हेजिटेबल्स अँड डू गुड एक्सरसाइज हे 3 जर तुमी केले जाल्यार यू कॅन नॉट ओन्ली कॅन्सर पण सगळीं दुयेंसां कडसून पयस रावता आनी DDSY कार्ड जे आसा ते सगळ्यांनी करून घेवचें ताजो खूबच फायदो आहा इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट कार्ड आनी बेगीन जर तूं आयलो जाल्यार 2-3 तुका फायदे आसा एक म्हणजे DDSY कार्डाचे सगळे फ्री आसा लेट आयलो जाल्यार ते फ्री ना सगळे बिकॉज दे आर नॉट कवर्ड अंडर कार्ड पण बेगीन आयलो ती ऑपरेशन रेडिएशन किमोथेरपी एवरीथींग इज कवर्ड अंडर द कार्ड सेकंड थिंग यू कॅन सेव द ऑर्गन पयलीं ब्रेस्ट सगळी काडची पडटाली तूं बेगीन आयलो जाल्यार वी कॅन सेव द ब्रेस्ट अँड लास्ट इज यू कॅन हॅव अ ह्यूज लायफ म्हणजे लायफ ऑलमोस्ट नॉर्मल जाता इन स्टेज 1 and 2 टू स्टेज 1 इट इज 95 to 99% टू टोटल बरो जाता कॅन्सर स्टेज 2 इट कम्स टू अराउंड 80% स्टेज 3 इट इज 50% and less स्टेज 4 God only has to save you so if you come in time you can have a normal healthy life so I think I must really credit to rural Bab मामी आमकां खबर आशिल्ली कित्याक मामीन म्हजो जीव खाताली सारकी म्हणजे हें कर दोतोर हेका पळय ताका पळय आपूण स्वता येताली सो आमकां कांय करूंक मेळना आमकां तिच्या फाटसून धांवपाचें सगळें पण शी वॉज व्हेरी मच कन्सर्न अबाउट द पेशंट आनी आय थिंक ताजे DNA RNA रुरल बाबान सामकें आयिल्लें आहा ताका भितरसून दिसता की लोक तांचे बरें जावचे ते थोडे आपले वयल्या वयर करतात पण आय कॅन एश्युअर यू रुडो ताका भितरसून दिसता की लोकांचें बरें जावचें आनी त्या खातीर तो खूब कश्ट करता माय कॉंग्रेच्युलेशन्स टू रुरल बाबा in the village area of Indiranagar. This is one of the high density population village where you are looking and catering to around 14 to 15,000 patients in and around Indiranagar and Chindan. So first of all, thank you sir for organizing such a things. Secondly, I would say people have to take benefits of this type camps. People have to be aware of their health. People have to aware of what facilities are available. This camp basically, as we know, is more for screening tool. We have got orthopedic doctors, we have got ophthalmic doctors, we have got huge staff which has come from DHS and Manipal, which will be doing pap smear.
to rule out cervical cancer, and we have also got eye breast machines which is going to do screening for breast cancers. We have got bone density machines, we have got lab investigations, full blood investigations can be done. Or when all these facilities are available at the doorsteps of the patients should take this benefit. I would urge the people of Indiranagar and Chimbel to come today and to take maximum benefits of today. As we all know, the Honorable Health Minister is also taking a lot of initiatives with regards to mega medical camp. On an average, we screen around 600 to 1,500 patients on an average during the camp, which is a huge number. And as there are different schemes, as the people here are aware of what schemes are available. DDSSY schemes are also, people should take benefit. PMJY cards, people should take benefit. ABDM card, people should take benefit. If you take benefit, people can be treated also in JMC and also in private hospitals. Also, they can take benefits once they are, as Dr. Shekhar Sarkar has rightly mentioned, early diagnosis and prompt treatment is the need of the hour. And apart from that, our Honorable MLA Sir Rudolph is also starting a new health center, which will be very close to the Maces Church now. That will be a very good beneficiaries for the patient in and around Chimbel, around Maces, around Santa Cruz. Otherwise, what used to happen prior, people used to go to JMC straight away or any other place. Now, there will be a facility available in between to take care of primary health centers, and Sir is also working towards starting a dialysis center in that. So a lot of patients also would be benefited in case they once it gets started. Probably it will get started very soon. And other things, I'm requesting all the people of Indiranagar to take care of themselves. There are a lot of instances of smoking, alcohol, and other drugs also, which could be an issue in the younger generation. So I'm urging them to stay away from these vices so that they can take benefit out of this and to take care of themselves. Actually, in short, म्हणजे prevention is better than cure. हे मंत्र आमचे आसात हे कॅम्पाक आनी खंयचेय कॅम्पाक. सो जशे सगळे डॉक्टरांनी सगळे MLA सांगले. आयज कितें जालां, कॉमन इलनेसीस आसा, प्रेशर आसा, डायबिटीज आसा, एनिमिया आसा, कॅन्सर व्हडले दुयेंस जावन आसा. सो हे सगळे जे दुयेंस आहा, इवन दोळ्याचे इश्यूज आसता. सो ऑल दीज इफ यू आर नॉट चॅकिंग, यू कॅनॉट कम टू नो. सो कॅम्पान थोडे स्क्रिनींग जाता सगळे दुयेंसाचे. वी कम टू नो, you know, whether the person is having above normal in pressure, diabetes, and तेजे मागीर उपचार चालू जाता from a primary health care system. Health center Chimbel is covering from Taligaon up to Chimbel. Chimbel village is around 32,000 population. आमचे Indiranagar 18,000 आसा. Total Chimbel is 32,000. आणि आमचे almost from Taligaon to Chimbel we have a vast area. So आमचे सब center आसा Chimbel. It is in Chimbel village. Indiranagar, if we have OPD on Saturday, and Mercedes also we have. So through this OPDs, konak kide detect zale, they can regularly show the doctor and take care of the health. So if we are not giving the time for the health, taking care of health, you know, we can lead into complications. So हे कॅम्पचे माध्यमातून आमचे प्रायमरी लेवल केअर आमी घेवपाक जाय, and we must take the benefit of the system what is there, and we are trying to increase, as Dr. Kedar has said, and with the support of all like-minded positive this, and we try to give the services to the people so that they can get it at their doorstep. आयज हेल्थ कॅम्प घेतलो जाता अंडर लिडरशीप ऑफ MLA. तशेंच फाटल्या दिसांनी आमी हांगा ट्रायबल आमच्या मठानूच कॅम्प घेतलो 2 दीस पयलीं. पूण हो कॅम्प खऱ्यांनी लोकां मदीं पावपाक जाय, जे कितें हेल्था बाबतींत हें कळपाक जाय, कित्याक लोक आयज भियेता भायर सरपाक लागून. आनी ह्या अंडर लिडरशीप MLA ज्या हांव MLAकूय थँक्यू म्हणटा, कित्याक आयज हो बरो कॅम्प ऑर्गनायज केला तेणी. आनी बरे डॉक्टर आतां सारकर डॉक्टर जावन केदार डॉक्टर जावन जायते डॉक्टर आसा, अशी मणिपालाची टीम येयल्ली आसा हांगा. म्हणून ह्या निमतान पळयता आसतलो क्रावडूय भरपूर आसा आनी डॉक्टर सगळे जायते तरेचे डॉक्टर आयला आसा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.